कशें सॉर्ट आउट करतले तुमी आतां? आता तो ॲक्च्युली आमकां थोडे दीस बंद करपाची गरज आहा कळ्ळें, कारण तेजें आतां फायनल स्टेजीचेर काम आसा. आतां जो ब्रीज पळय आहा रेल्वे ओव्हरब्रीज रेल्वे वयता थंयसरल्यान काम सुरू करपाचें आमचें टार्गेट आसा. तें आमी जाता तितलें बेगीन करतले, कारण लोकांकूय आमकां तो ब्रीज फास्ट आमकां अवेलेबल करून दिवपाक लागून आमकां थोडे तरी पेशन्स हे दवरचे पडटले आनी लोकांनी जाता तितले त्या सायडीच्यान डायवर्ट करपाचे बाणस्तारी किंवा त्या सायडीच्यान डायवर्ट करचें. ओके, राजेश पाटील, आनी एक म्हणटा ते आयज लोक तुमकां आंकड्या वयले 50 जाण सुमार मेळपा आयिल्ले, कितें विशय आहलो तो? तो विशय म्हणजे तो आमचो मोसंडीचो, जी पळय आमची मोसंडी नारवा आसा त्या मोसंडीक लागून, कारण आतां थंय एक ब्युटिफिकेशन टेम्पल सगळें येता आनी त्या लोकांचो विशय कसो आसा. आमचे आकाडकार, दिवाडकार, ओल्ड गोवाचे, नारवाचे हे सगळे म्हणजे खुबशे आमचे तिसवाडीचे म्हणजे आमचे मतदारसंघाचे लोक सगळे जेन्ना विधी कितें करतलो जाल्यार थंय वयचे पडटाले. म्हण ते तेंचे म्हाजे कडेन येयल्ले की आमकां थंयसर मोसंडी आमकां अवेलेबल करून दिवची, जी 1827 सुद्दां थंय एक बोर्ड आसा, म्हणजे 200 वर्सां पयलींचो. त्यान पयलीं 500 वर्सां हांव नकळो कितली जाली आसतली त्या टायमा वयली तेंची ती मोसंडी. आतां हांव ते मुख्यमंत्र्या कडेन तेंच्यांनी म्हाका एक लेटरूय दिल्लें आसा, ते मुख्यमंत्र्या कडेन पावयतलो. त्याच बरोबर आमचो आमदार मयेचो आमदार बाब पेमेंट शेट तेंचे कडेन हांव ते पावयतलो आनी तेज्या बद्दल हांव तेंचे कडेन मिटींग घेतलो आनी त्याय लोकांक हांव आपयतलो. पण हो आतांचो न्ही की आमी वचोन बाबा थंयसर आमकां मोसंडीक लागून त्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आमकां जागो दी अशें आमी म्हणना. जो पुर्वजांचो जो पयलींच्यान आसा 200 वर्सां, आतांच जर तुमी जर बोर्ड पळयतले 200 वर्सांचो तो बोर्ड ना, 1827 आसा, म्हणजे फुडल्या वर्साक 200 वर्सां आनी त्यान पयलीं खंय ती कितली वर्सांत आसलेलो. सो हो तांकां तो मेळोंक जाय, ते हांव मुख्यमंत्र्या कडेन आनी आमदारा कडेन उलोवन ते करतलो. कोणा कडेन आहा तो आतां जागो, तो कोण पोजिशन कोणा कडेन? पोजिशन म्हणजे कशें आसा, ते नारवा तुमी पळयला ब्युटिफिकेशन एक टेम्पल येता आनी बाकीचे खुबशे कितें थंय येता, पण ते कशें ते त्या लोकांचो मेन जो हें आसलेलो ते म्हणजे जळयताले आमची मोडी व्हरून ते थंय आसलेले. पण आयज कितें थंय ब्युटिफिकेशन येयल्ल्या कारणान आमकांय कळटा थंय एक देवूळ येतात तेजे समोर ते नाका, पण आमकां सायडीन तरी तेणी एडजस्ट करून आमकां बांदून दिवपाची खूबच लोकांक आमकां गरज आसा. कारण आमी मुद्दम वचून दुसरे कॉन्स्टिट्युन्सीन जागो मागना की आमकां मोसंडीक लागून जागो दी म्हणून, पण आसा ते आमी मागता. काल तुम्ही सांतिश देवांच्या लोकांकूय एश्युरन्स दिलेले आसा की ते एक्सपान्शन आनी रोडाचें ते कांय जावचें ना, तुमी उबे रावतलो म्हणजे कितें ते? पळय कशें आसता, आमच्या मतदारसंघान खुबशे इश्यू जाल्ले ह्या दिसांनी. आतां काल एक हांव 2-4 दीस तुमच्या माध्यमांतल्यान मिडियाच्या माध्यमांतल्यान हांव पळयतां, कारण आतां तुमी जाणा आतां इलेक्शन लागीं पावलेलें आसा. कोण नाल्यार बिश्टी ते कोण आतां भायर सरता, शेड्डे बिड्डे तसले म्हणटा पळय थोडे भायर सरता, कळ्ळें तुका न्हू. सो कशें आसता, तो 11 मिटर रोड आनी कांय ना, आमी लोकांचो एक कुस्कुटाचो 1 इंच सुद्दां जागो आमी वचपाक दिवपाचो ना. आनी हे बेश्टे लोकांचे भ्रम लोकांच्या तकलेन घालता, आमच्या सांतिश भावाच्या लोकांच्या तकलेन एक हें घातल्या की थंय 11 मिटर खंय रोड जाता, रोड बीड कांय जायना. आनी आसा तसोच रोड आसतलो, फक्त आमी रोड बरें चकचकीत हॉट मिक्स करपाचें आमचें टार्गेट जे मार्च पर्यंत आसा तें आमी करतले. पण थंयसर कोणाक हांव 1 इंच सुद्दां आमच्या जुंयेकाराचो जागो वचपाक दिवचो ना, कोणाचें कंपाऊंड वचपाक दिवपाचो ना, कोणाचें घर वचपाक दिवपाचो ना. आमकां पयलींच्या कोणी तरी आमदारान तो पास केल्लो 11 मिटर रोड म्हणून, आनी हे तेंच्या बरोबर पयलीं आसलेले जे आयज पळय नासता ते तेंच्या बरोबर आसलेले, हे तांकां सगळी खबर आहा. पण आयज ते कितें करता, एक भडकोवपाचें काम करता, कळ्ळें तुका न्हू. हे भडकून हांव काल लोकांक रिक्वेस्ट करून येयला, राती हांव 10-10:30 पर्यंत थंय आसलेलो, लोकांक रिक्वेस्ट करून येयला हेका कोण बळी पडचो न्हू, हांव तेंच्या बरोबर आसा. जाय पडलें जाल्यार तुमी जर कोण रोड जर वाडयता, जर रोड वायडींग करता जाल्यार म्हाका म्हणलें आफय हांव तुमच्या मदीं अर्द्या वरा भितर पावतलो, हेंय हांव तांकां सांगून येयल्लो आसा. पण म्हाज्या हिशोबान थंय रोड बीड कांय वायडींग जावचो ना, लोकांचो एक कुस्कूट सुद्दां जागो आमी वचपाक दिवचें ना. सर तो ओल्ड गोवाचो हायवे बोमाक कनेक्ट जाता, ताजेर कितें अपडेट आहा? पळय ओल्ड गोवा टू हांव म्हाजें उलयतां, म्हाका बोमाचें म्हाका खबर ना, कारण ती दुसरी कॉन्स्टिट्युन्सी. म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचें हांव उलयतां. ओल्ड गोवा जे पळय SFX म्हणजे दर्गा काडून फुडें SFX थंयसरल्यान तो मॉन फूड ग्रावंड आहा थंय पर्यंत आमचो हो फ्लायओव्हर जावपाक जाय, आनी हो सामको अत्यंत गरजेचो. कारण थंयसरल्यान जर तूं खोल्ले मॉन फोर्टा कडल्यान जर तूं ओल्ड गोवा पावतलो जाल्यार आज 1 वर लागता. कितलोसोच टायम थंयसर वयता, ताका लागून तो जावपाक खूब गरज आसा. जेणी करून लोकांची थोडेशे कितें कंपाऊंड म्हण कितें वयता हे 1975 तेंच्यांनी एफिडेविट दिल्ली आसा. सो आनी तांकां प्रॉपर चॅनल हांवें तेंचे बरोबर मिटींग घेतली, तांकां आपयलें जे तेंचे कोणाचे कितें वयता इल्लोसो जागो, कारण अत्यंत गरजेचो तो हायवेचो, तो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट. पण जे लोकांक कितें पळय वयता तेंचे आमी आयज तेंच्या बदला तांकां कोणाक जर घराचें कितें वयता जाल्यार तांकां घर बांदून सेपरेट दिता, ते पयशे सेपरेट दिता. कंपाऊंड वयता, जागो वयता, तोय पयशे सेपरेट दिता, वीथ कंपाऊंड बांदून दिता. अशें आमी तांकां सगळ्यांक
आफोन हाडून सांगलेलें आसा आनी प्रॉपर चॅनलांतल्यान आमी गेल्ले आसा. ते सगळे अग्री जाले तेका हय सगळे रेडी जाले आसा कारण पळय आयज जे फाल्यां ते वयतलेच ते आमी बरे भशेन तांकां सगळ्यांक सांबाळून घेवन आमी तें काम करता. आमकां कोणा कडेन मोर्चा व्हरपाचो ना कांय ना कारण तेंच्यांनी एक एफिडेविटी दिल्ली आसा पयलीं कारण हो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट आसा मेन हायवे आसा ताका लागून तो खूब अत्यंत गरजेचो. कोणाची त्या सायडीच्यान हांवें तुका आतां म्हटलं त्या सायडीच्यान हांगा येतलो जाल्यार वर लागता. सो हे सगळे जाण जाणा आनी सगळ्यांक खबरूय आसा. रेल्वे ओव्हरब्रिजर आनी कितलो टायम? पळय लोकांनी जर आमकां बरो सहकार्य करीत जाल्यार येणाऱ्या 2-3 म्हयन्यान तो रेडी जाता. जर लोक जर आमकां खूब टायम जर करीत लोक आयकत नासतना परत येवपाक लागले जाल्यार ते आमकां आनी खूब टायम वयतलो म्हणजे 6 म्हयने वचूं शकता. आमचें टार्गेट कशें आसा मार्च पर्यंत तो एप्रील पर्यंत आमी रेडी करपाचें हितून आसा कारण आमचे सगळे पिलर येवन सगळे रेडी जाला. आतां वयर आमचें घालपाचें काम आमचें कितलें उरलां तें आमकां जर सहकार्य कारण घालतना जर कोणाचेर कितें पडत आनी कितें अपघात जायत जाल्यार आमकां बरो त्रास जातले परत सरकाराचेरूच बोट दाखयतले. म्हणून लोकांनी जाता तितलो आमच्याच लोकांक लागून आमी बांदता तो सगळ्या लोकांक बांदता पण आमच्या लोकांक आमी शांतिस्तेच्या लोकांक कुमारजेच्या लोकांक हो मेन इम्पॉर्टंट ब्रीज आमकां लागून कारण आमी जर ओल्ड गोवा येतलो जाल्यार वरांची वरां आमकां त्या ट्रेनीन 20-20 मिनटां वयल्यान ट्रॅफीक जाम जाता. 1-1 किलोमिटर ह्या सायडीन त्या सायडीन लायनी लागता मागीर लोक कामाक वचोंक जाय म्हणून फास्ट वयता एकामेकाक डॅश अशी परिस्थिती जाता. म्हण तो जितलो पळय जाता तितलो बेगीन आमी करपाचो प्रयत्न चालू आसा. लोकांनी मातशें आमकां सहकार्य करपाचें कारण आमच्या लोकांकूच लागून तो बांदता. या थँक्यू. थँक्यू.